हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो येतेस्त फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनातल्याक फांट्या बरी कातरन उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यांत घालन लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी येतेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. हो म्हजो उपादेश. जसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिता ताजे प्रासवर्तो मोग दुसरो ना. आमी तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें तें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरन वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. देवादीन बाप टोनी डिमेलोच्या द प्रेयर ऑफ द फ्रॉग बुकांत एका भाग्यवंत मनशाची काणी अशी बरयलेली आसा. तो भाग्यवंत मनीस इतलो देवत आसलो की देवूच ताका मानवालो. देवान एका बडव्याक ताचे सरशीन फाटयलो आनी बडव्यान ताणें म्हळें अळे हो मनीस देवत मनीस तो कितें मागता तें तूं ताका सक्कड दी. देवदूत आयलो ह्या भाग्यवंत मनशाक नामांकर म्हणा लागलो अळे देवान म्हाका धाडला तुका कितें जाय तें सगळें दिजय म्हूण सांगलां. मनशांची काळजां आपोवन ती काळजां बदलूची सगळें तुका जाय. मनशांची काळजां आपोवन बदलावन हाडचें तें काम देवा गेलें. देवाचें तें काम देवूच करून दी भाग्यवंत मनीस म्हणा लागलो. मनशांची सक्कड पातकां बोगसून सर्गार व्हरचें तें काम करूंक जाय गी. मनशांनी आपली जिणी बदलूंचें आसा जाल्यार पवित्र आत्म्यानूच तांच्या काळजांत घालूंक जाय. पवित्र आत्म्याचें काम पवित्र आत्म्यानूच करूं दी. पिड्याकून करची तुका जाय गी. ताका आयज जाप दिली हर एका सवालाक तो जापी दिवनूच गेलो. तेंय नाका हेंय नाका ना तशें जायना. कितें दिल्या शिवाय म्हाका सर्गाक फाटी वचूंक जायना म्हणलो बडवो. तशें जाल्यार म्हजें तावन कांय पूण इल्लेशें बरेंपण जाता जाल्यार तें म्हज्या हेळकेक हें नासतना तें बरेंपण जावनूच वचून दी. तथा आस्तू तुवें आशिल्ल्या प्रमाणे जावं दी म्हणलो बडवो. बडवो सर्गाक भायर सरून गेलो आनी खंयसर पुरो हो मनीस सोलो नाशिल्लो आनी खंयसर गेल्ल्या कडेन ताची सावळी पडटाली. सावळी पडले कडेन उदकाच्यो झरी फुटोंक लागल्यो. तण वाडोवंक सुरू जालें. फुलां वाडोवन आयलीं आनी लोकांनी हें पळयलें आनी हें कितें विशेश आसा म्हणून ताच्या सावळेंतल्यान येता आसतना पिडा आशिल्ल्यांची
पिडागूण जाली, नासमाधान आशिल्ल्यांक समाधान मेळ्ळें, विविध रितींचें लोकांक बरेंपण जालें. ताच्या सावळेक आयिल्लो हर एकलो बेसांवां वयर बेसांवां, कुरपे वयर कुरपा जोडूनच घेवन आशिल्लो. मनीस ताची सावळी सोदूंक लागलो. त्या भाग्यवंत मनशाच्या कुशीन तांचें गण्य नातिल्लें, फकत ताची सावळी मात्र तांकां गरज आशिल्ली. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, भोवशा ही काणी एका रितीन याजकपणाचें जिवीत कितें म्हणलें पिंतरायता. एका याजकाचें काम न्ही आपणें बरें जाय जाय, आपणाचें नांव जोडी जाय, पूण देवान म्हाका मागलेलो आसा त्या कुरपे वरवीं कांय तरी कोणायकी बरें जालें जाल्यार तितलेंच पुरो. आपूण जावन भाग्यवंतपणाची जिणी जियेत आसतना त्या भाग्यवंतपणाच्या स्पिरितान बरें करन हर एकल्यान साल्वार जावच्याक, ह्या भाग्यवंतपणाची जिणी जियोवच्याक हर एका याजकाक ह्या वर्दीच्या सक्रामेंतांत कुरपेचें बेसांव मेळटा. हांवें म्हळें भाग्यवंतपणाची जिणी जियोवच्याक आनी हेरांकी भाग्यवंतपणाच्या वाटेन सोमकोवच्याक आदार जावच्याक जबाबदारी ह्या मिसांव एका याजकाक आसा. दुसऱ्या विश्व वातिकान सभेंत भाग्यवंतपणा विशयांत एक अर्थाभरीत उल्लेख केलेलो आसा. भाग्यवंतपण पवित्र सभेंत न्ही केवल थोड्यां खातीर मात्र जावंक पुरो, पापा साहेबांगी, कार्दिनालांगी, भितरल्या माद्रिंगी अशें थोड्यांक मात्र न्ही. भाग्यवंतपण क्रिस्ती भावार्थांची येतल्या हर एकल्याकी, पवित्र स्नान घेतलेल्या हर एकल्याकी तें एक आपोवणें आसा. आमी साल्वार जावच्याक, कुरपे जिवितांत वांटेली जावच्याक, भाग्यवंतपणाची जिणी जियोवच्याक आनी भाग्यवंतपणाच्या वाटेन सोमकोवच्याक सर्गा मदें आनी संवसारा मदें एक सांगो कशें एक संबंद रोसो ह्या भाग्यवंतपणांत सोमकोवच्याक याजकान वर्ती जबाबदारी घेवंक आसा. आनी ही जबाबदारी आधुनीक संवसारार दोडत्या जबाबदारेची, ह्या दोडत्या पंथावनाची जाल्या म्हूण सांगल्यार कांय ती एक विशेश संगत जावची ना, कित्याक म्हळ्यार तें खरें. आजकाल आमी संवसाराचेर नदर मारली जाल्यार दुसऱ्या महाझुजा वेळार एका पास्तोरान सांगलेली उतरां मोतीन घेवन उलोवचें जाल्यार, ताचें नांव डेड्रिक बॉनहॉफर. तो म्हणटा आजकाल हर एकल्याक जेजू क्रिस्त जाय, पूण जेजू क्रिस्त आपणाक जाय म्हणटलो जेजूचो कुरीस घेवंक तयार ना. आजकाल हर एकल्याक कुरपेचें जिवीत जाय, पूण कुरपेचें जिवीत जोडच्या खातीर ती कालवारीची वाट कुरीस घेवन सोमकोवंक आसा तें कोणायकी नाका. आजकाल मनशांक कुमगार घेवंक जाय, कुमगारांतलो जेजू जाय, पूण मिसांत वांटेली जावंक नाका, तें कोणें एक घंटो राखून बसचें. आजकाल मनशांक देवाचें बोक्साणें जाय या अब्जुलसांव जाय, पूण पातकां उस्सारन सांगूंक नाकात. देखून देवान दिलेली मोलादीक कुरपा आज मोल नातलेली कुरपा जावं पावल्या. द कॉस्टली ग्रेस हॅज बिकम a cheap grace. And why the grace is costly? The grace is costly because it costed the Heavenly Father the very life of His Son, Jesus Christ. देवा गेली कुरपा मोलादीक, कित्याक सर्गीच्या बापाक ही कुरपा मनशा कोळाक दिवच्या खातीर आपल्याच पुताचो जीव रिस्केर घाली जाय पडलो, आनी त्या पुतान कुर्सार मरण पावलेल्या वरवीं ती कुरपा मनशा कोळाक फावो जाली. देखून कॉम्प्रमायज लायफ आज नाका, कॉम्प्रमायज करून जिवोवचें नाका, कित्याक सर्गीच्या बापाक ती कुरपा दिवच्याक जेजून कुर्साचें मोर्न घेतिल्लें. देखून ती कुरपा मोलादीक, देखून ती कुरपा मोलादीक म्हणलें समजून घेवन त्या वाटेन जबाबदारेचें क्रिस्ती जिवीत जियोवच्यांत धर्मिकांनी, याजकांनी, गवळ्यांनी, पापा साहेबान वर्ती जबाबदारी घेवंक आसा. देखून अर्थाभरीत आमी हर एकल्यांनी संतोश पावचें.
विशेष करून डेंझिल आमचो याजाक भाऊ आज अर्गां दिता आसतना आमी अर्गां दिवचें. पूण सांगातास सगळी पवी सभा आपल्या ताब्यान दिलेलो लोक कितें आसा तांकां सर्गीच्या वाटेन ही मोलादीक कृपा आपणावन घेवन त्या वाटेन कुर्साच्या वाटेन सोमकोनच्याक त्या जबाबदारेचें मिसांव तो घेता आसतना निजायकी ताका सांगात म्हूण दिवचें, या ताका उमेद दिवची ती गरजेची म्हणली संगत आमी हर एकल्यांनी आयच्या दिसा समजून घेतल्यार आमचें आपणे स्वादीक आनी मिसाच्या बलिदानांत बाब डेंझिला खातीर आनी ताच्या सांगात्यां खातीर आमी मागचें अर्था बरीत. आनी हाका पुराक जावन म्हळेल्या बरीस आयचीं 3 वाचपां अर्था बरीत बाब डेंझिलान विंचून काडलीं वाचपां मोलादीक आनी अर्था बरीत आसात. जेरेमिया प्रवादी पयल्या वाचपांत उलयता आसतना तो एक चिंता अशें दिता, विंचोण हेका याजाकाची हेका क्रिस्ती भावार्थ्याची विंचोण कितें आसा. हांव वयच्या गर्भांत तूं जल्मोवच्या आदीं हांवें तुका विंचलेलें आसा. आनी आमच्या बाबा याजाकाक तितलेंच न्ही, परच्या दिसा व्हड दिता आसतना ताका विंचून काडलें. देवाच्या योजनांत केदाळागी ती विंचवण जाल्या आनी ताची तरबेती त्या दाळांत तूं जाल्या. जावं पुरो कुटुंबांत आवय बापाय भावंडांक सांगाता, जावं पुरो इस्कॉलांत सेमिनारींत ताणें ती तयारेस केल्या आनी त्या तयारेचो मुकूट कशें पोर ताका याजाकी दिक्षा मेळ्ळेली आसा. पूण देवान ताका आवयच्या कुशिवांत आसतनाच विंचून काडलेलें आसा. विंचून काडलेल्या ताणें दिवची जाप कितें? ताणें म्हणजे इतलेंच, हांव तुज्या योजनाक फावो जाल्लो न्ही, हें म्हज्या वरवीं जायना. म्हाका भिरांत दिसता. आनी भिरांत दिता म्हणटा आसतना देव ताचे लागीं लंबायेचें संभाशण करूंक वचना, आर्ग्यू करूंक वचना. देवाचें उतरां इतलेंच, तूं भियेनाका, तूं भियेनाका. तूं भियेत आसतना तुका धैर्य दिवच्याक हांव तुजे सांगात आसां. भोव अर्था बरीत उतरां. तुका धैर्य दिवच्याक हांव तुजे सांगात आसां. हेका याजाकाक भोवशा तितलेंच पुरो. मुखारून देव जेरेमिया लागीं उलोवन म्हणटा, तुका उलोवंक जायना म्हणटा हितून, तुज्या तोंडांत म्हजीं उतरां घालता. आनी निजायकी एका याजाकाच्या जिवितांत जावं पुरो तो प्रवचन दिता, शर्माव दिता आसतना, जावं पुरो एवकरिस्त भेटयता आसतना, ही म्हजी कूड हें म्हजें रगत म्हणटा आसतना, जावं पुरो कुमसारीच्या सक्रामेंतान न्ही ती एका याजाकाची उतरां बागार देवा लागीं परतूंक आशेवच्या त्या भावार्थ्याक देवाचींच उतरां ताच्या तोंडांत घालेलीं आसात. न्ही तें भाग्यवंतपण, न्ही तें बोक्साणें, न्ही तो सक्रामेंताचो स्पिरीट आनी कुरपा मनशाच्या हातांत याजाकाचो बागार देवाचो. देखून हें सगळें देवाचें मिसांव आपणा संगी घेता आसतना एका याजाकाची महत्वाची गरजेची संगत कितें गे म्हळ्यार जबाबदारेचो मनीस जावन रावचें. आनी त्या जबाबदारेंत याजकपणाच्या जबाबदारेंत देवा संगी सोमकोनच्याक न्ही आपणाच्या कुशेक सरी जावन देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालून सोमकोनच्याक बाब डेंझिलाक आनी ताच्या सांगाती याजाकांक आम्हा सर्वांक मागण्याची गरज आसा. हांवें म्हळें जबाबदारेचें मिसांव. आतां तो जबाबदारेचो संदेश जेरेमिया प्रवादितावन साम पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकाक घेता आसतना 5व्या अध्यायांत पयल्या पत्रांत आमकां मेळटा. आतां थंयसर पेद्रू आपल्या परजे लागीं उलयता आसतना अधिकार आशिल्ल्या रितीन उलयना, दारबाराचीं उतरां उलयना, पूण एक जबाबदारेचो मुखेली जावन उलयता. आनी उलयता उलयता आसतना विशेश रितीन इन जनरल म्हणटा आमी सादेपण आमकां, आनी विशेश रितीन ह्या जागांक उल्लेख करून म्हणटा आसतना ताचें एक उतार भोव अर्था बरीत आसा. ओ हिंड, ही पर्जा देवाची, तुजी पर्जा न्ही. हो हिंड ही पर्जा तुजी न्ही, देवाची पर्जा. जेजूचो हिंड, जेजू बऱ्या गोवळ्याचो हिंड, त्या हिंडाक सोलोवन व्हरची जबाबदारी तुवें घेवंक आसा. देखून कशें जेजू बऱ्या गोवळ्यान मोगान तांकां सांबाळलें गे, देखून हो हिंड तासो देखून मोगान तुवें सांबाळूंक आसा. आनी मोगान सांबाळच्यांत वय तुवें शिकोवन दिवंक आसा. तें खरें तुजें शर्माव गरजेचें, पूण तुज्या शर्मावा सांगाता शर्मावा प्रसड
तुज्या जिनयेचो शर्माव, तुज्या जिनयेचो तूं कशें तुजी जिणी जियेताय तें चड गरजेचें. तूं एक कापाटी गवळिगी या शेळयांचो मोग करचो गवळिगी तें तुज्या जिवितांत तुवें जबाबदारेन दाखोवन दिवंक आसा. देखून हर एका याजकान क्रिस्त गवळ्याच्या आदाराखाल ताचो सेवक जावन, ताचो साकर जावन, ताच्या कामाचो मनीस जावन, ताचो कामेली जावन वावर करता आसतना क्रिस्ताचो स्पिरीत आपल्या जिवितांत लांडविकायेचो स्पिरीत, समर्पणाचो स्पिरीत, सेवेचो स्पिरीत रुता करून जियोवच्याक बाप डेंजिलाक आनी विशेश करून आमकां हर एकल्याक याजकाक तें एक वर्तें आपोवणें मेळ्ळेलें आसा. पयलें वाचपी जबाबदारे विशयांत, दुसरें वाचपी जबाबदारे विशयांत आनी जबाबदारेंत जिनयेची साक्ष कितें म्हणलें तें दाखोवन दिवन जियेत आसतना तसल्या भाग्यवंतपणाच्या जिवितांत हर एका याजकान जियोवच्याक तुमी याजकांक मोगाचीं जावन आसलीं, लक्षिलीं जावन आसलीं, कुटुंबाचीं जावन आसलीं, तुमी मागण्याचो सांगात दिवंक आसा, तांच्या एकसूरपणांत सांगात दिवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या काळार आसल्या बरीच गवळ्यांक कश्ट मेळटाले. त्या राणा मोल्यांत शेळयो वेता आसतना एकसूरपण आसलें. कांट्या जडकुटा मदें तांणी अन्य मृगां येता आसतना जोगडोवन संरक्षण करूंक आसलें. त्या हिंडा खातीर राखवण दिवंक आसली आनी हें सगळें करचें काम तितलें सुलाबाचें न्हय आसलें. आनी आजून पवी सभेंत तें गवळ्याचें काम करता आसतना आमचें मागणें गरजेचें. कित्याक आतांक एकसूरपण निराशा हर एकल्याक येता आनी बाप डेंजील असल्यो संगती तुज्या जिवितांत घडटा आसतना पोर आल्तारा मुखार जायत म्हणून तुवें दिल्ली भास येस म्हणून तुवें म्हणलेलें तें हर एक पटी उडासा खान क्रिस्त थंय तुवें एकवटून रावन बऱ्या गवळ्याच्या देखीकाल जियोंक आसा. थंय जावन आतां वाचल्या वांजेलाक आमी येता. जेजू म्हणटा हांव तुमकां साकर म्हणून आपयना, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. जेजून एक अर्थाभरीत उतार ह्या जाकांक आनी आम्हा सर्वांक दिलेलें आसा जाल्यार तुमी म्हजे खामेली न्हय, खामाचे न्हय, तुमी साकरी न्हय, तुमी खामाक दवरलेले न्हय, तुमी म्हजे इश्ट. आनी जेजूच्या इश्टागतेंत जियोवचें तें एक वर्तें मिसांव, तें एक वर्तें मिसांव. जेजूचो मोग कितें म्हणलें समजून घेवचें, जेजून केलेल्या बरी पांय धुवचे, ह्या सेवा करची, ह्या जेजूचें आदर्श घेवन निमाण्या जेवणार उंडो मोडलेल्या जेजूचें आदर्श घेवन मोडलेल्या उंड्या सारकें जिवितांत मोडन आपल्या परजेची सेवा करून बऱ्या गवळ्याची मोगाची देख घेवन जियोवचें. हर एका ह्या जाकाक आमकां तरबेती दिता आसतना ह्या वर्दी वेळार दुसऱ्या दुसऱ्या उतरांनी एक उतार गरजेचें उतार आमकां सांगचें आसा. यू आर कॉल्ड टू बी फेथफूल, नॉट सो मच टू बी सक्सेसफूल. तुवें जैत येवून जाय जैताच्या शिकाराक पावत जाय म्हणून तुका आपयलेलें ना, पूण विश्वासपणांत तुवें जियोवच्याक, क्रिस्त थंय विश्वासी रावच्याक तुका आपोवणें आसा. क्रिस्त थंय विश्वास ताणें वांटून घेवच्या मोगांत. क्रिस्त थंय तुवें विश्वासी जाय ताच्या मोगांत. क्रिस्त थंय विश्वासी तुवें जाय ताचे बरीच सेवा दिवच्यांत. आनी ती सेवा तूं दिता आसतना द जॉय ऑफ द गॉस्पल, त्या शुभ वर्तमानाचो संतोश कितें आसा तो जेजूच्या सांगातपणांत अनुभव करच्याक. जेजू थंय तूं विश्वासी रावतना, सर कश्ट दगदा मदें विश्वासी रावता आसतना जिवीत कंडी जावन अर्था बरी जाता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, भोवशा याजकपणा विशयांत, याजकपणाच्या जबाबदारी विशयांत आनी आमच्या आनी याजका मदल्या संबंदा विशयांत कांय हांवें लंबायक उलोवन वशीत, पूण आयच्या दिसा तें सगळें कांय गरज ना. आमी अर्गां दिता आसतना, संतोश पावता आसतना तो संतोश सदां नीत बाळगून दवरच्याक. क्रिस्ता सोम्या थंय आमच्या बाबा डेंजिल आनी ताच्या सांगात्यांनी विश्वासपणांत जियोवच्याक तो सोमी जेजू क्रिस्त तांकां आनी तांचे बरोबर आमकां सोमेस्तांक कृपेंत मोगांत भरून दी. क्रिस्त सोम्याचो कुर्सायलेलो जेजूचो
पाटलाव करच्याक आनी शेकी निमाणे सर्गी संतोश भोगच्याक तसो सोमी आमकां फावो करूं न्ही म्हणून आज मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी माग घेया. आमेन.